2004 मेरेनची भाडेवाढ थकबाकी भरात अशी पालिकेन शारांतल्या वेपाऱ्यांक नोटीस काढल्या. देखून दिवचलच्या वेपारांमदी खवदळ पडली. 2004तल्यान दर वर्सा 5% वाढ ह्या प्रमाण वेपारी भाडे भरतात. मात आता 10% वाढ ह्या प्रमाण भाड्याची थकबाकी भरात अशी नोटीस पालिकेन वेपाराक काढल्या अशी माहिती दिवचल वेपारी संघटनेन दिल्या. हे नोटीसीक लागून दुकानदाराक लाखांनी रुपया थकबाकी भरची पडटली. देखून वेपाऱ्यांचेर आकांत आयला. तुमकां सांगूंक सोदता की आमी आतां सीओ कडेन एडमिनिस्ट्रेटर आनी आमदार अशे सगळे मेळून आमी तांकां मेळपाक गेले. थंय आमचें निवेदन दिल्लें आसा. त्या निवेदनान अशें बरयल्लें आसा की आमचे जे भाडे आसा डिचोलच्या दुकानदारांचे ते भाडें एवरी इयर 5% वाडोवन सद्या घेता आनी पयलीं ते वाडोवन घेनाशिल्ले. आतां तेंच्यांनी 2004 पासून एरियर्स काडल्या 5% इन्क्रीज प्रमाणे आणि ते काहीशा लोकांक 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख अशा स्थितीन तेंच्यांनी एरियर्स धाडलेले आसा. पण ते आमकां दिवपाक जमना डिचोलच्या व्यापाऱ्यांक. दुसरें आनी एक म्हत्वाचें म्हणजे 5% सद्या वाडून घेता परंतु 18% GST लायतात. त्यामुळे 18% आणि 5% हे 18 आणि 5 23% साधारणशे आमचे भाडे वाड जाता वर्साक. फुडल्या वर्सा आतां समजा आमी 1000 रुपया भाडें भरलें एका दुकानाचें जाल्यार 5%आन 1050 रुपया जाताले. फुडल्या वर्सा 1050चेर 5% लायताले. प्रत्येक वर्सा 5% भाडें वाड जाता आनी 18% GST सेपरेट आसा. हे एकंदरीत पळोवंक गेल्यार खूब भाडें वाड जाता. आनी दुसरें म्हत्वाचें म्हणजे जे आतां आमची दुकानां आसात हांगासर बिल्डिंगेन ती दुकानां सगळीं डेप्रिसिएशन जर काडलें जाल्यार दुकानाचो ते व्हॅल्यू कांय ना. आनी अशें आसून तेजें मेंटेनन्स कांय ना. डिचोली हेका आमच्या नगरपालिकेक खबर आसा सगळी पोजिशन तरी पण DMAचे सर्क्युलर येयल्यार सांगून ते भाडे वाड करतात आनी एरियर्स लायतात ते आमकां मान्य ना. आनी सगळ्यान म्हत्वाचें म्हणजे हे सगळ्यांचेर लक्ष घालून म्हापसा एरियेक तेंच्यांनी तें वायपआउट केलें. एरियर्स घेवपाचें ना, फक्त भाडें फारीक करप आनी तेंचें ट्रेड लायसन रिन्यू करप इतकेचेर स्थगीत जालां. पण ते आमकां अजून डिचोली सर्क्युलर येवंक ना. त्यामुळे हे नोटीसी काडीत आसात ते आमकां मान्य ना. ते सगळ्यो नोटीसी नव्या पद्दतीन येवपाचें आहा. तांकां नोटिफिकेशन येवपाचें आहा अशें आमकां एडमिनिस्ट्रेशनान आनी आमदारान सांगलें. तेन्ना मागीर कितें ते करतले ते तेज्या पयलीं आमकां हे नोटीसी काडटात. ते आमचे व्यापारी सामके भियेल्ले आसात. साद्या म्हणजे एक म्हणजे व्यापार ना आनी काहीशा हाता पोटा वयले जे खावन जे हांगासर आसात तांकां ते नोटीस येना आवडे ती बेश्टीच भितात. 2004 पासून जो हे आसा म्हणजे तो कितें म्हणटा तुमी ते 10% भरूंक जाय आसले आनी 5% भरूंक जाय आसले इतले दीस. तर तो कितें म्हणटा ते 5% आसा एरियर्स तेचे जे आतां दाखयता हे जो 2 लाख ते 4 लाख हे लोकांक जे एरियर्स दाखयता ते हे की तो म्हणटा 5% ना तो 10%. आमी तेन्ना एग्री जाला. इवन ही गजाल आमी CMA कडेन दवरली. CMA सुद्दां एग्री जालो म्हणजे आरे तो 5% फारीक करता जाल्यार तो 5% तुमी घ्या न्ही. आणि हे आमची मिटींग एक मे म्हयन्यान जाली. मे म्हयन्यान 4 तारखेक 5 तारखेक पेपरार सुद्दां आवड आयिल्लें आसा. CMAन एग्री केल्लें आसा की बाबा तुमी हो आसा तो तांचो जो आसा पळय 5% प्रमाणेच घेवचो आनी तांकां जे बाकी हे आसा ते माफ करचे. दुसरो प्रश्न आसा आतां तांच्यांनी नवीन रेट लायलो आसा भाड्याक. आतां हांवें एक शॉप आतां घेतलां जाल्यार त्या शॉपाक तेन्नाचो PWD रेट लागता. तर आतां तेंच्यांनी नवीन PWD रेट लावन लोकांची 1000ची भाडी आसा ती 5,000 भाडी केल्ली आसा. आनी हो इश्यू आमी तेन्ना ह्या मिटिंगेक आमचे PWD मिनिस्टर दिगंबर कामतूय आसा, आमचो विश्वजीतूय आसा. तर PWD मिनिस्टरान सुद्दां सांगलां की बाबा तुमी आतांचो रेट तुमी लावंक शकना. तुमी जेन्ना जाता एक शॉप ऑप्शन करता पळय तेन्ना नवीन रेट लावपाचो ते आसा ते एक्झिस्टींग आसा तो रेट लावपाचो. हांच्यानी आतां नवीन रेट आमकां लावपाक केला. ताका लागून बऱ्याच जाणांची भाडी आसा 1,500 आसली ती आतां 5,000 6,000 अशें भाडें तेंच्यांनी आतां बसयल्लें आसा. तुमचो एरियर्स आहा तो म्हाका दिसता 2004 पासून. तो आमी केला पळय आमी मागीर तुमी इतले सांगता कित्याक नोटीसी धाडूना. आतां एकदम 2 लाख 5 लाख खंयचे पडटले. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान तुकाराम सावंत.